सांगपाचें म्हटल्यार आमी आयज येयले हिंगा कारण कितें विरेशा बरोबर हांव भोंवलां स्वता झडपी इलेक्शना पासून जाले उपरांत पूण विरेश असलो घात करतलो म्हूण चिंतूना विरेशान आमच्या घरांत मुगेल्या घरांत निवडून येयल्या उपरांत 2 म्हयन्यान मिटींग घेयलोली तेजेर इतलो विस्वास दवरलो विरेशाचेर आनी हांव वयता थिंगा सांगतलो हांव भायर आसलोलो भायरसान हांव परत येयलां आनी 22 पयलोय भायर आहलोलो तेन्ना विरेशाक खबर हांवें कितें केलां तें विरेश नोको आसतना विरेश ना म्हणूंक शकना विरेशा फुडें फाल्यां वचोन हांव डायरेक्ट विचारूंक शकता सगळें ना म्हणलें जाल्यार पूण विरेश तुवें जें पळय कितें केलां आनी मनोज पळय सोडून गेला तुका लागून आनी मनोज जो पर्यंत ना हांव कितले जाणां डायरेक्ट उलयतां जो पर्यंत मनोज ना तो पर्यंत हे गोंयांत ही आरजी कोणाच्यान सांबाळपाक जायना जाता जाल्यार ताणें मुखार येवचें आनी सांगचें आपणाच्या आनी पार्टी सांबाळपाक जाता जे पळय 10 जाण गेले तांकांय सांगता काल्याय तांकांय सांगता आनी विरेश फाल्यां मिडियार येवन सांग आपण कापोस्ताद आहा आपूण ही पार्टी चलयता म्हूण जोर तेन्ना तुका वालो दिता आनी सांग एका गोंयकारांक कित्याक हर गोंयकारा पांय धरलोले आसात कित्याक दुसरी पार्टी न्हू पयशे दिन हाडपाक एकान एक भुरग्याच्या पांय धरलोले आसा आख्या गोंयकारा जावं गोंया जावं गोंयच्या भायर आख्या वर्ल्डाक पडलेले आसा गोंयकार एकान एका काळजाक आरजी आसा कित्याक आतां एक एकलो हिसाबतात आरजी हूंय पावल्या कितें जालां काय जालां आन्सर कितें दिवपाचें आन्सर कितें दिवपाचें हें तुवें आमकां घायलें फोणाक आन्सर दिवपाक आमी लॉजीक पडटा लॉज दिसता तांकां रिटर्न जबाब दिवपाक हें सगळें जालां विरेश तुका लागून हांव तुज्या फुडें येतलो विरेश आनी हांव येतलो हांव दुसरे भाशेन येतलो तुजे फुड्यान तुगेले 10 जाण हांव काडले तेंचे फुड्यान 3 जाणां उलयलो आनी त्या दिसा हिंगा प्रेस येयल्ले त्या दिसा हांवें 3 जाणां फोन केलो प्रेस चालू आसतना मेलवीन कितें उलयलो तेजे वयर मेलवीन आपणागेलो नंबर दिना म्हणून बरो म्हाका हांव म्हळें येतलो आनी हांव पयलो घरा वयता तेका वचोन मेळटा हांव सेमाको मेळ्ळो वचोन सेमा फुड्यान उलयलो हांव कितें उलोवपाक जाय तें पूण विरेश तुका एकूच सांगता तुका तर नाका तुका तर पार्टेक सोडून वचोंक जाय तूं पार्टी सोडून वच नो प्रॉब्लेम पूण आख्ख्या गोंयकारांक फोटोय आनी आख्ख्या गोंयकारांक रोजे जावन वचूं नाका तूं पोगो बील म्हूण सांगून येयल्लो हो नॅशनल वयलो नॅशनल तूं प्रेसिडेंट जालें जाल्यार सगळे वयर लागले पोगो बील म्हणून तें मागीर दिल्ली रावन वचून जाल्यार दिल्लीकार जालो न्हय तुकाय नांव दिल्ली पडचें ना अरे पापिया गोंय सांबाळपाक दिल्ली मागीर चोय तूं गोंय सांबाळपाक मुखार चल्लो नर तूं जाल्यार हें तुवें कितें केलें विरेश हांव तुका चड सांगना कित्याक हांव तुजे कडेन फेस टू फेस उलयतलो एक डायरेक्ट आनी तूं तर येना जाल्यार ती तूं घेवची पूण तुजे कडेन फेस टू हे तुगेले तुजे बारा भोंवता तांकांय डायरेक्ट सांगलो तेणें तुका सांगूंक जाय तें म्हाका खबर ना पूण एकूच मागता सगळ्यां लागीं आख्ख्या आमगे हिंगा येयले ते आनी आख्ख्या ऑल ओवर गोवा आहाय तेंचे लागीं आनी आख्ख्या संवसारा गोंयकारा लागीं आरजी आसा आनी आसतली आनी मनोज परतून येतालो आनी आमी हाडटले आनी मनोज येवपाक आनी उजो जातलोच अरे मनोजाक सोदताले मिटिंगेक गेल्यार तुका कोण सोदना स्टेजीचेर मनोजाक सोदताले विरेश म्हाका चड उलोवपाक लायनाका तूं जाणा हांव कसलो मनीस तो आनी हांव एक पाट उलोवपाक लागले मागीर मिडिया आहा ना जाल्यार हांव उलोवपाक लागले हांव कसो उलयता तो तुज्या बारा भोंवता तांकांय खबर आहा विचार तेंक कडेन हांव कितें करून उलयता तो आनी देखून हांव सगळे 5 काण उलयलां कित्याक कितें जाता तें बरें जाय न्ही आनी लास्ट पासून सांगता आजून पासून तुज्या मनाक हा गोंयचे बसत आनी आमच्या बसना साक्रिफीस जाल्यार तरी पूण लास्ट यो आनी बॉस कमिटी उड्या आनी कितें जाल्यार डिस्कस करून हांव मुगे सांगता तुका तूं खरो गोंयकार जाल्यार आनी तुज्या भितर गोंयकार पडटो ना जाल्यार तूं येवपाचो ना तूं येतल्याच करतलो सील मारपाचें हें सील मारप म्हळ्यार कितें रे एका पयशे कोणाले गेले रे ऑफिसाक एकान एक गोंयकाराले पयशे गेले मरे ताका आनी तूं हें सील मारता तूं जाणा मरे म्हजें घर कोणें दवरूं ना म्हजें घर हांवें घरांत दवरलें आयज सांगता केन्ना सांगू ना मनोज आनी तूं खबर आहा मरे तुका म्हजें घर हांवें घरांत दवरलें आर्जीक लागून आजून पासून कोणाक खबर ना आनी म्हाका दिसना कोणें हांव इलेक्शनाक बसलो सुनील हांव इलेक्शनाक बसना 30 लाख 40 लाख सुमार हांवें मुगे पयशे म्हणल्यार सगळें हिसाबा कोणाक तर प्रूफ जायो यो मुजुड्या वता बँका आनी यो मुजुड्या हूंय म्हणलें तें दाखयता जेन्ना पळय तुवें सुनीलाक सांगलें तुमी कितें केलां काय म्हूण विरेश हें सगळें तूं जाणा देखून हांव चड उलयना म्हणजे टेम्पर फिरल्या जाल्यार हांव चड उलयतां आनी हांव स्वत उलोवपा न्हू तूं म्हाका फार मार हांव केन्ना भिना एकलो रातचो भोंवतालो एका दोनांक सांग्यार काड खबर दिता रे सुनील आहा आनी आहाय थिंगा काड खबर जाय जाणां 4 जाणां काडल्या मनोजान सांगना आसतना 4 जाणां आमी काडल्या आमगे कमिटीन एकठांय जायन देखून विरेश सांगता तूं जें कितें करता चिंत आनी कर हे मरे थोडे दीस देव पळयता वयर रावन देवान तुका दिल्लें हे सगळ्या गोंयकाराचे ब्लेसिंगा वयर आनी सानांद्रेच्या लोकां वयर सानांद्रे लोकांक कांय म्हणना आमी कित्याक तेणी तुका निवडून हाडला देखून आयज आमी आमचो आमदार म्हणून पावले तुका आमी ना जाल्यार आमी आमचो आमदार म्हणून पावनासले आनी आयज तूं आमदार जिखला कारण आख्ख्या ऑल ओवर गोवा आनी आख्ख्या
संवसारांत गोंयकार आहा ताका लागून कितें तुज्या मनान आहा लास्ट यो अजून पासून डिस्कशन तेंच्या फुड्यान कर CAC फुड्यान कर आनी तुजें कितें आहा तें मांड थँक्यू देव बरो करूं.